सर्वेश युनिटी कपा पास घातले आणि आयज जे लॉट्स जे कोणा ड्रॉगच्या निमतान लागल्या लकी कुपन्स लागल्या आयज वितरावण आसा सगळ्याक आपोवणें धाडले आयज हय आयज आमी युनिटी कपाक 2026 युनिटी कप केले ताका आमी पासीस घातलेले आनी ते पासीस आमी अशे बरे तरेन घेवपाची ट्राय केली सो आमचे ऑलमोस्ट ते पास गेल्ले आनी ते आतां कोणाक कोणी घेतलेले लॉटरी पास तांकां लागलेले आसा आनी तो आयज तें व्हरपा येयला सो आमी आयज सगळ्यांक सांगलें मागीर कोण कोणाक जे सोरते लॉटरी पास लागला सो तुमी येवचे आनी आयज तुमी तुमचे प्रायज कलेक्ट करचे म्हण आजकाल पयलेच फावटी आमी पासीस घातल्यो आनी लोकां कडेन एक मदत मागली की तुमी काडा आमी प्रायजांय ते भाशेन दवरली 3 इलेक्ट्रिकल बायक आसा एकटो व्हरपा मागीर येवपाचो आसा आनी तशेंच LED TV 2 कशें पळयता तुमी सगळे पासिसाक आनी तुमचो जो तुमी पुढाकार घेतलो हेतू मदीं आमकां दिसता कितें आमी जे पास घातलेले ते आमकां खूब लोकांनी सपोर्ट केलो आनी जे लागल्या तांकां आज प्रायज दिवपाक येयल्या ते बाकी युनिटी कपाक ज्या तरेन आमी पळयलां की बऱ्यांतलो बरो टोर्नामेंट जालो आनी पयली फावटी प्रायजांय घातली 3 इलेक्ट्रीक बायक कितें पेट्रोल म्हारग जाल्लें आसा तशेंच LED TV आयज वितरण जे कोण लकी कुपन्स लागल्या पासीस लागल्या तांकां आयज दिवपा निमतान तुमी हांगा गेट टुगेदर केल्लें आसा सो कितें सांगपाक सोदता युनिटी कप 2026 सीझन 2 हो टोर्नामेंट बरे तरेन तुमगेलो जालो आनी हातूंत भितर जे बरे टिमींनी सहभाग दाखयलो आनी बरे 2 दिसांचो स्पोर्ट्स जालो आनी आतां जेन्ना तातूंत भितर जी पासीस घाल्ल्यो ताज्यो जो लकी ड्रॉ आसा तो फायनल प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा त्या दिसा तुमचो आमचो जाल्लो आनी आज ज्यांकां जे जैतिवंत आसा तांकां सांगिल्लें की एक दीस आमी तुमकां सगळ्यांक बरोबर दितले ताजे प्रमाणे आज हें दवरिल्लें आसा आनी जे कोण विनर्स आसा ते आज आयिल्ले आसा आपले त्यो पासीस घेवन आनी आज तांचे आमी हें दिवपाचें ठरयल्लें आसा सो म्हाका एक बरें दिसता की ह्या तरेन तुमी केलें तातूंतल्यान तुमकां एक टोर्नामेंटाक हातभारूय लागलो आनी एक बरो एक दर्जाचो टोर्नामेंट करपाक तुमकां मदत जाली सो थँक्यू कुपन हाडला नंबर सांग कितें लागलें तुका 1642 कितें लागलें बायक लागली खंयची ही चूज केल्या सो ही इलेक्ट्रीक बायक ज्या कुपनाक आमी आतांच नंबर विचारलो आनीक फावटी लोकां कळनी नंबर कितें 1642 कुपन दाखय हो नंबर 1642 कितें लागला बायक इलेक्ट्रीक बायक लागले हॅप्पी आसा हॅप्पी कितली सर्ती काडल्यो 4 सर्ती काडलेली 4 सर्ती भितर ही लागल्या हय सो देव बरी करूं नांव विचारपा विसरलें उदय कृष्णा उपासकर 4 सर्ती भितर इलेक्ट्रीक बायक 70,000ची तशेंच आमी मुखार वतले दुसरे इलेक्ट्रीक बायके कडेन वतले नांव कितें शिवम राजन नायक कुपन हाडला हाडला हे कुपन नंबर कितलो 1358 कितें लागला इलेक्ट्रीक बायक लागला ही चूज केल्या हय कितली कुपन काडली 8 काडलेली 8 काडली सो हो पळयलें जाल्यार युनिटी कप टोर्नामेंट तुका लक्की आसा ते सायडीच्यान एक बेस्ट बॉलर म्हणून LED TV मेळ्ळी आनी एक कुपन सादारण म्हाका दिसता 1.5 लाख सुमार घरा गेलो सो कितें घरा कडलें कितें म्हणटा हॅप्पी आसा खूब हॅप्पी आसा सो देव बरें करूं कितें लागला LED TV कुपन हाडला हय नंबर कितलो 1646 खंय लागलें मायणा सो कितली कुपन काडली एकूच काडली सो लकी कितें सांगपाक सोदता की पयली फावटी कुपन घातली आनी ज्या तरेन प्रायजां तुमी पळयलां की एक मायणा गेला एक काणकोणा श्रीस्थळाक लागला तो तरी पावूना बाकीचे लागीं आसा ते पावल्ले आसा कितें सांगपाक सोदता खूब बरें दिसता की एकच कुपन काडून म्हाका लागलें आनी तुमचें ऑर्गनायझींग बरें आसा व्हडले नेक्स्ट टायम बी अशें बरें करून करचें ओके नांव कितें म्हणलां विनोद देविदास हे पळया विनोद देविदासाक मायणा जे कावरे पिल्ला क्षेत्र येता तेका LED 43 इंच ही TV लागली आनी आमी मागता एक क्लॅप जावन सगळ्यांक आनी एक एकटा आपले बायकीर बसून तुमी आयल्या जाता मुखार बसा आनी मुखार घेवन या TV घेवन उखल्ल्या जाता सो बेस्ट ऑफ लक फुडले फावटी असोच आमकां मोलाचो हातभार लावचो आनी युनिटी कपाच्या निमतान जी पासीस आमी घातली तांकां आमी हें दिल्लें आसा काँग्रेस सगळ्यांक ही पळया हे पयले प्रायज घेवन गेल्लो आसा उदय उपासकर आनी तशेंच LED TV जी कावरे पिल्ला लागलेली आसा 43 इंच एक लॉटरी काडली पास काडलो आनी ही TV लागलेली आसा तशेंच हांगा जो विचुंद्र्या गांवचो
बेस्ट बॉलर टोर्नामेंटाक जेका चोको म्हणून वळखता तेका ही इलेक्ट्रीक बायक लागलेली आसा 70,000ची. सो ही पळय हे भशेन आमी 3 प्रायज आयज डिस्ट्रीब्यूट केल्ली आसा. एक श्रीस्थळ लागला आनी एक जी बायक आसा ती बायक ज्यो लॉटरी उरलेल्यो 130 त्या लॉटरी भितर ती उरलेली आसा. सो अशे तरेन जे वांटप आयज लॉटरीचे आमी केल्ले आसा युनिटी कप 2026 ह्या निमतान टोर्नामेंट तशेंच पासीस जे आमी घातल्यो तेजे आयज जो ड्रॉ विनींग जे कोण जाल्ले आसा तांकां हे आमी आयज हांगा संपूर्ण केल्ले आसा. पळया ही दुसरी गाडी